नमस्कार, दनपारच्या खबरात राजेश नायकाचं योकार। खबरो विस्तारात, नॅशनल गेम्साच्या समारोप सोहळ्याक उपराष्ट्रपती धनकड येता, खेळामंत्री गोविंद सांगता। श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमार सुवाळो, मजगती गोयान आनीक एक भांगरा पदक जोडले। बायलांचे क्वाड टिमीन हरियाणाक हरवून गोयांक तिसरे भांगराक जोडून दिले। सुरंगी मांदेकरान 200 मीटर स्विमिंगात रौप्य जोडले। गोयांत आतां मेरेन 37 पदकां। नॅशनल गेम्साच्या समारोप सुवाळ्याक उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड येता म्हण खेळामंत्री गोविंद गावडेन माहिती दिली। येत्या 9 नोव्हेंबरला त्याची सांगता होणार आहे, समारोह होणार आहे। त्या दृष्टिकोनातून आज जिवळे हे मधले जवळ 23 दिवस गेलेले आहेत। ते अत्यंत महत्वाचे आणि थोडेसे चॅलेंजिंग दिवस होते। प्रत्येक जो ॲथलीट्स होता, पार्टिसिपंट होतात, स्पॉन्सर होतात, ऑर्गनायझर्स होतात, त्यांनी ज्या तऱ्हेनं ह्या खेळामध्ये जीवतोडून कामं केलेलं आहे, मग तो सफाईवाला असू दे, मग तो हायर पोस्टमध्ये विराजमान असू दे, ज्यांचं ज्यांचं तेवढं योगदान आहे ते अत्यंत सलाम करण्यासारखं आहे। मी मानाचा मुजरा करतो आहे, कारण जिथं जिथं ज्या ज्या वेळेला ज्या ज्या गेम्समध्ये मी टेक्निकल ऑफिशियल्समध्ये इंटरॅक्शन केलेलं आहे, नॅशनल फेडरेशन्सच्याकडे इंटरॅक्शन केलेलं आहे, हे सोडूनच द्या, प्रत्येक ॲथलीट्स जो आहे ते ॲथलीट्सच्या डायनिंग हॉलमध्ये बसून मी त्यांच्याबरोबर चहा जेवणपान केलेलं आहे, कारण त्यांना माहीत नव्हतं की मंत्री आहे का म्हणून। ज्यावेळेला मी सबस त्यांच्याशी चर्चा आणि संवाद साधायचा सुरू केला, ज्या तऱ्हेने ज्या उत्साहाने त्यांनी जो ह्या गेम्सच्या विषयी नियोजनासंदर्भात जी प्रशंसा केलेली आहे ते खरंच आमचं यश आहे असं मी म्हणेन। गोयान आज आनीक 10 पदकां जोडली, 6 भांगरा पदकां, 2 रुप्या आणि 2 काश्या पदकां। बायलांच्या क्वाड टिमीन हरियाणाक हरवून गोयांक तिसरे भांगर जोडून दिले। श्रृंगी बांदेकरान 200 मीटर स्विमिंगात रुप्या जोडले। गोयची आतां मेरेन 44 पदकां जाली। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। CZMP प्लानाची मुजत हुपली, मात प्लान 2019च्या सुचवणीक धरून आणि लोकांक जाय तसोच करतले म्हण पर्यावरण मंत्री काब्राल सांगता। प्लानाक कळाव जाल्यार लोकांचेच लुकसाण, विरोध करतल्यांचो काब्रालान फोग काढलो। विरोध करतल्यांनी खंय प्लाना आड जाय जाल्यार कोर्टान वचचे। आणि लोकांचे किती असं एज पर प्लॅन, किंवा थोड्या म्हणतात प्लॅनूच नका असं जाऊ शकता काय, किती थोडे म्हणतात आणि किती म्हणतात ते जाऊ शकना। सो एज पर 2019 नोटिफिकेशनचे किती असं ते भाषेन आम्ही करतात, त्यांना जर प्लॅनूच नका म्हणतात लेट एम गो टू सुप्रीम कोर्ट हाय कोर्ट अँड से द प्लॅनूच नका, आणि इफ द सुप्रीम कोर्ट हाय कोर्ट सेज प्लॅन करपाचो ना दॅन वी विल नॉट डू द प्लॅन। बट एज ऑफ नाव टुडे वी हॅव टू डू द प्लॅन, बिकॉज इन दॅट स्ट्रक्चर जे किती असं पीपल आर सफरींग, आणि तितू भीतर जेव्हा प्लॅन जातो पीपल हॅव ॲडवांटेज हू आर एफेक्टेड बाय द CZMP अप टू द 500 जे आमचे दर्या असा अप टू 500 मीटर्स, आणि सी जे असा अप टू 100 मीटर मॅक्झिमम विथ ऑफ द रिवर। सो म्हाका असं प्लॅन करपाचो असा आणि करून आम्ही घेऊपाक जाय। हा सांगू शकना, एज ऑफ नाव हा सांगू शकना, माका माझे काम करू, जसे जसे जाता जसे आम्ही लास्ट टाइम तुमका प्रॉमिस केले ते आम्ही केले, थोडे गोष्टी खूपशे फुडे गेल्यो, मातशे त्रास झाले, पण हे पाटी लोकांनी सगळ्यांनी कॉपरेशन केले नी बेगिना बेगीन लोकांक जाय तसोच प्लॅन एज पर नोटिफिकेशन ते भाषेन आम्ही करू शकतले। रालय कुडतरे घरार फायरिंग करपाच्या प्रकरणात धरिल्ल्या नितीन वेर्णेकराक 3 दीस पुलीस कस्टडी। खुनाचो यत्न म्हणून IPC 307 गुन्यांव नोंद, बरोबर आशिल्ल्या दोगांक पुलीस सोदता। बुधवार राती तिगांनी त्या घराचेर फारपेट केल्लो, गुळी कोणाक लागू ना म्हण कोणाच्या जीवाचे बरे वाईट ना। रालय कुडतरे घरार फायरिंग करपाच्या प्रकरणात धरिल्ल्या नितीन वेर्णेकराक 3 दीस पुलीस कस्टडी दिल्या, खून करपाचो यत्न केलो म्हण आरोप। पुलीस नितीना बरोबरच्या दोगांक सोदतात। इतले मजगती काँग्रेस पार्टीन गोयात वाढपी गन कल्चरा वेल्यान कायदो सुव्यवस्थेचेर फोग काढलो। इन गोवा वी हैव सीन इलीगल थिंग्स आर हैपनिंग, इलीगल ट्रेडिंग इज हैपनिंग, इलीगल गन ट्रेडिंग, ड्रग्स, बुलफाइट्स, मडका, ओके, व्हिच नो वन इज कंसर्न्ड अबाउट एंड नो वन इज डूइंग एनीथिंग, स्पेशली द होम मिनिस्टर। नाउ द होम मिनिस्टर एंड पुलिस आर वेल अवेयर that an incident has happened, there's a video recording, however they are pretending, just pretending not to take up the issue and not doing anything about it, no one has said anything about it. However, that we have few questions over here to the Home Minister. What is the Home Minister doing about the continuous events of gun firing happening in Goa?
right from May. Is the Home Minister aware of the arms which are illegally trading in Goa? There is illegal trading of weapons happening in Goa. How did the gun come? Does this person have a license? प्रुडंटा खातीर सावयो डायस. गोयात ईडीएम सनबनाक सुप्रीम कोर्टाचो बावटो. काही अटी पाळून कंपनीन सनबन करचो पडटलो. सनबनाक कोमुनिदादीचे जमनीचे भाडे उणे करपाचे सरकाराचो 2022 निर्णय रद्द करपाचो हायकोर्टाचो निवाडो स्थगीत. कोमुनिदादीची फी उणी करपाचो सरकाराक अधिकार असा काय ना ते खंय तपासतले. The Supreme Court has granted petitioner company SPS bound permission to organize Sunburn EDM this year in Goa on certain conditions. The Supreme Court has also stayed the order of the High Court in which High Court had directed to pay 36.9 lakh rupees to the petitioner company, then only this year permission can be granted. The main issue before the High Court was the Comunidad of Anjuna had granted permission to organize Sunburn last year at the charge of 75 lakh rupees. But Goa government, by its decision dated 26 December 2022, had reduced that charge from 75 lakh rupees to 38.1 lakh rupees and the event was organized. But the High Court, quashing that decision of Goa government, had ordered the petitioner company to pay the remaining 36.9 lakh rupees and then only permission can be granted for this year. But for now, the Supreme Court has stayed the order of the High Court and has granted permission to organize Sunburn this year and also has issued notices to the respondents. Mukesh Kumar for Prudent. गोंयचे वेधशाळेन आज आणि फाल्यां पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. जगलां गडगड मारून पावस पडूं येता म्हण अदमास. वराक 40 ते 50 किलोमीटर नेटान वारें मारून पावस पडपाचो अदमास. दर्या रफ आसतलो. नुस्तेमारांनी दर्यास वच्चें न्ही म्हण शिटकावणी. पर्रा माडांनी व्हिडियो काडटना ट्युरिस्ट बायलेन रेंट कार लायटीच्या खांब्याक मुकली. कार चलोवपी बायलेक खंय मायनर दुखापत जाल्या. कार चलयत आसतना व्हिडियो काडटना खंय अदमास चुकिल्ल्यान एक्सिडेंट जालो म्हणून माहिती. लायटीचो खांबो डॅमेज झालो. आज वीज कर्मचाऱ्यांनी खांबो दुसरो घालो. आम्ही आसा सध्या पर्रा माडांनी. काल राती हांगासर एक सेल्फ एक्सिडेंट जाल्लो आसा. एक टुरिस्ट बायल खंय माडांनी फोर व्हिलर घेवन वयताली आनी एक सायडीन ड्रायव्ह करताली आनी व्हिडियो काडटाली मोबायलांतल्यान. तिचो स्टॅरिंगा वयल्यान कंट्रोल गेलो आनी तिणें लायटीच्या खांब्याचेर फोर व्हिलर मारिल्ली आसा आनी तो लायटीचो खांबो आसा तो पडलो आनी तिका कांय इंजरी जावंक ना. आनी आतां सकाळी फुडें काल रातीत खंय ती कोण तो तिचो मालक आसलो तो गाडयेचो रेंट आसा तेणें ती गाडी येयल्ली आसा आनी आयज इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटांचो न्यू इलेक्ट्रीक पोल काडपाचें काम चालू आसा. स्टुडंटा खातीर घेवया एक ल्हानसो ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. अठ्ठावन वर्सांच्या परंपरे सयत गोंय आणि महाराष्ट्रात सेवा दिवपी जगन्नाथ गंगाराम पेडणेकर ज्वेलर्सान आता म्हापशा ब्रांच उक्ती केल्या. पेडणेकर ज्वेलर्साची ही 18वी ब्रांच, गोंयातलो तिसरो स्टोर. सध्या पेडणेकर ज्वेलर्सांचो डायमंड फेस्टिवल चल्ला. कितलेशेच ऑफरी आसात, तांचो लोकांनी फायदो घेवचो म्हण सानिका पेडणेकराचो उलो. आज इथे जगन्नाथ गंगाराम पेडणेकर ज्वेलर्स हे आमचं 18th स्टोर आहे महाराष्ट्र आणि गोवामधलं. आज आम्ही इथे म्हापशामध्ये ओपनिंग केलेलं आहे आणि हे आमचं गोव्यातलं तिसरं दुकान आहे. नेहमीसारखंच आम्हाला खूप छान प्रतिसाद मिळाला आहे आणि तुमच्यासाठी आम्ही मुंबईतले तर सगळे दागिने घेऊन आलोच आहोत, पण तुमचे खास जे गोव्याचे लोकल तुमचे जे दागिने आहेत त्याची पण खूप व्हरायटी ठेवली आहे. सध्या आमचा डायमंड फेस्टिवल पण चालू आहे, त्यात बऱ्याच तुम्हाला ऑफर्स बघायला मिळतील. आणि जे आमचे ओपनिंग स्पेशल जी ऑफर आहे दॅट विल लास्ट फॉर अ वीक अँड टुडे ऑन द 3rd of November आमचं ओपनिंग आहे. सो यू कॅन डेफिनेटली अवेल दिस ऑफर फॉर दिवाळी. सो प्लीज नक्की येऊन जा आणि आम्हाला भेट देऊ. फेरीचो वाढिल्लो रेट परवडपाचोच, तरी लोकांक नाका जाल्यार सरकार दरवाढ फाटी घेवंक शकता. मात फेरी सेवा सुदारची ना, न्हंय येरादारी मंत्री फळदेसायाचें रजांव.
खातें फेरयेचेर वर्साक 44 कोटी मोडटा, येणावळ 70 लाखूच, मंत्र्यान हिशोब मांडलो. आताचे टिकेटींग सिस्टमीन खंय येणावळ लीक जाता? सादारण ते म्हाका दिसता की 25-30 वर्सां ह्या फेरी सेवेन भितर वाड जाली ना. तुमकां दिसना की जो मनीस 1996 5,000 रुपया जोडटालो तो आयज 50,000 रुपया जोडना, 1 लाख जोडना, कळ्ळें न्ही? तेन्नाच्यान ती वाड जालीच ना. स्कूटरीक 1990s 1990s स्कूटरीकय 5 रुपया आशिल्ले, ते मदीं सादारण ते 2000 काडले, कळ्ळें तुका? पॅसेंजराक 2 रुपया आशिल्ले, तेय 98 काडले. तुमी आतां 40 रुपया दिसले तुमकां. आमी जे पळय एक पास 4-व्हिलरांक जो आसा तो 600 रुपया केल्लो आसा. 600 रुपया म्हणल्यारच तुका 10 रुपया पर ट्रीप पडटा तूं आतां ऑपरेट केले जाल्यार. 31 दिसांचे केले जर जायत. आमी डिस्करेज कितें करतात, चार्जीस तितकेच आसात. तुवें स्कूटरीक जर 150 रुपया केले जर जायत, 1 महिन्याक तुका 150 रुपया अप एंड डावन केले जर जायत, जाल्यार तुका 5 रुपयांनी पडटा, वीच वॉज अ कॉस्ट इन 1996. आमी इतकेंच सांगतात, लोकशाही आसा, लोकांक जाय तो निर्णय जातलो. सुभाष फळदेसाय हे पयशे कमोवपाक करना. सुभाष फळदेसाय आयज जर कितें घालता जर जाय, जे पिल्फ्रेज जाता, जे लिकेजीस जाता रेवेन्यू भितर, जे आमकां एक्चुअली तितके पसून दवरता ते मेळना, म्हणून आमी एप केल्ले आसात. आमकां आतां सद्याक जो वर्साक रेवेन्यू येता पळय न्ही, तो 70 लाख, आनी आमी खर्च करतात तो सादारण 45-50 कोटी. पळया, दाखयता वर्साक वर्साक. आणि ते आम्ही रिपेअर्स JT-BTs बांधपाचे ते वेगळे, ओनली ऑपरेशनल कॉस्ट वर्क्स आउट टू डिझेल मेंटेनन्स यो असा पे नी, इट वर्क्स आउट टू 45-70. ना ना, अफेक्टेड आमदार मेळले आसात, हांव तांकां एक्सप्लेन करतलो. आणि ताणें मागणी केली जाल्यार सरकार एखादी डिसिजन घेतलो. सुभाष फळदेसाय आपल्या घरांक खंय वता ते पयशे? हे आमी कितें तरी इम्प्रुवमेंट करपाक सोदतात. आमकां बॉल्सांक कांयच, 150 रुपया आमी बसले नंतर एक कडेन फक्त एक चार घेवपाक मोडटात, आनी ताजे खातीर मात फेरयेन जेन्ना पळय म्हयनोभर वचपाक ते 150 रुपया लागता पळय न्ही. दुर्दैव आमचें की ताजे खातीर आंदोलन जातात. दर्यादेगा वयले तोतये दुधसागरार पावले. टुरिजमाक घातक म्हण दुधसागर टूर ऑपरेटर्स संघटनेचे शिनाल. ऑनलायन बुकिंगाच्या नांवान फटींगपणां, भायल्या वार मायज पयशे घेवन पर्यटकांक धबधब्यार व्हरतात. संघटना बुकींग करतल्यांची ID तपासतली. टूर ऑपरेटर्स पुलीस ॲक्शन मागता. कितना लेता इधर पार्किंग का? पार्किंग का 50. हाँ, और कुछ नहीं, उतना ही है, प्राइवेट. अभी प्राइवेट नहीं गाड़ी छोड़ता है अंदर? अंदर जी पहना उनका. क्यों नहीं छोड़ता अंदर गाड़ी? वो गवर्नमेंट का ना, उधर इंक्वायरी करना. नहीं, आप क्या बोला अभी गाड़ी किधर पार्क करने का? हाँ, और बाद में और कुछ नहीं, वो ऑफिस है, उधर से टिकट लेके उनका जीप रहता है. तुमको इधर कौन लगाया काम को? उधर है ना. हाँ, हमारा दूसरा का ओनर है, दूसरा. हे कुळ्या बाजारात एजंटांचे मनीस, काय टाउट्स आणि एजंटांनी पर्यटकांची लूट चलयल्या. कायद्यान धंदो करतल्या दुधसागर टूर ऑपरेटरांनी प्रकरणाचेर हुस्को उक्तायला. आयज आम्ही असा दुधसागर वॉटरफॉलाचेर आणि मुद्दाम जाणून घेऊन आयले आयज की जे हांगासर डेली ऑनलाईन बुकींग जाता आणि जेन्ना बुकींग करता आणि ट्युरिस्ट जेन्ना हांगासर येतात त्यांना त्यांना बुकींग मेळना आणि ते मुद्दाम खबर काढपा लागून जेन्ना आयज दुधसागर टूर्स ऑपरेटर असोसिएशन अध्यक्ष अशोक खांडेबाकर हांकां मेळ्ळे तेन्ना ताणें कितें फॅक्ट तो सांगलो की ऑनलायन बुकींग ह्या गांवचेच भुरगे करप. 20 GB 25 GB एकट्याक तेंचेर गॅस्ट ना, कोण ना, कोण ना. आनी हें इलिगल जी पार्किंग चलता हांगा, त्या पार्किंगाक भितर रावप. आनी जे हांगा लायन रस्त्याक तेंकोन पासून लायन लागली की तेणी थंयच गॅस्टांक देंवता आसतनाच सांगप गॅस्टांक की एके गाडयेक 1600 रुपया. जर कोणी ऑनलायन बुकींग करतलो जाल्यार तेजी ओरिजिनल ID आणि मेसेज मोबायलाचेर आयली ती हांगासर तेंकां हांगासर जेन्ना टुरिस्ट येता हांगासर दुधसागर वॉटरफॉलाचेर तेन्ना ती दाखोवची पडटली. आमी खंयचीच स्क्रीनशॉट हांगा यूज करिना. आमकां डायरेक्ट ऑनलायन तुवें केल्ल्या तूं मनीस जाय अकावंटराचेर, तुजी ID घेवन विथ ID. ही ID ना जाल्यार आमी तेंकां भायर काडटात. विथ ही ID ना जाल्यार म्हणटकच ते हांगासर झगडीं करतात. आनी हितून काही मोजके ड्रायव्हर आहात, तेका कोण विचारना. तेका अरेस्ट केलो जाल्यार सोडटा पयली तेका आमी कंप्लेन करतरी अरेस्ट केलो. स्टुडंटा खातीर विवेक.
सेंट्रल लायब्ररीतली एसी जाग्यार घालूंक 2 सप्तकां भितर वर्क ऑर्डर दिता. पीडब्ल्यूडी मंत्री क्राबराल पुडंटा कडेन उलयलो. एसी बसोवंक 5 फावट टेंडर काडलें, कोणूच येना. आतां गरज नासतना फायल कला संस्कृती खात्याक गेली म्हण खंय कळाव. हायकोर्टान दखल घेतिल्ल्यान सरकार कामाक लागला अशें न्ही. प्रक्रिया खंय आदींच चालू जाल्ली. एसआरडीसीन बिल्डींग बांदली आनी पीडब्ल्यूडी म्हणटा आमकां हँड ओवर सारकें करूं ना अशें कितें म्हणटा सोड तें घेवन बसना. हो पयलींच चुकला. सी दे आर ओईएम्स आनी एज पर जीएफआर एज पर सीपीडब्ल्यू मॅन्युअल एनी ओईएम जशें ओरिजिनल मॅन्युफॅक्चरर्स आसता पळय ताका डायरेक्ट ऑर्डर प्लेस करूंक आसता बिकॉज ही नोज वॉट इज रॉंग आनी ही हॅज स्टार्ट डॅट. आनी पयलींच्यान प्रोसेस चुकयला तो प्रोसेस तसोच चालू उरलो. एकदां टेंडर जालो कोण येवं ना, मागीर एक्सटेंड जालो, मागीर एक्सटेंशनाक कोण येवं ना, मागीर सेकेंड टेंडर केलो, कोणें तरी येता म्हटलें तेन्ना येवं ना, अशें करून 5 टेंडर जालो. टेंडर जातरी हायकोर्टाची बिकॉज म्हाका दिसता हायकोर्टूच करता अशें जावपाक जायना. पीडब्ल्यूडी आमचें काम करपाक जाय आनी आमी काम करता. थोड्या दिसांनी बाय द एंड ऑफ नेक्स्ट वीक आय ऑलरेडी टोल्ड ऑनरेबल सीएम आनी आमी वर्क ऑर्डर कित्याक टेंडर जाल्लो आसा. इज 5.3 बिलो आतां ती पुटअप करपाक लायल्या फायल तेणी काडून ती आर्ट एंड कल्चरां धाडली. एक्चुली आर्ट एंड कल्चरां धाडपाची गरज ना. नांव इट इज अ पीडब्ल्यूडी लुक आवट. हांवें पयलीं सांगलां होपफुली नेक्स्ट वीक आमी ताका ऑर्डर दितले. अशें करून खूब बाकीचे लक्षान हाडून तें मागीर कंपनीचें न्ही. म्हाजें काम करून वर्क ऑर्डर कंपनीचे भितर जे एज पर द वर्क ऑर्डर स्पेसिफिकेशन आसता कितले दीस तेणी कंप्लीट करपाक जाय. ही टेक्स द वर्क ऑर्डर. जागो तांब्यात मेळूना म्हणून गोवा वेस्ट मॅनेजमेंटाचो कन्स्ट्रक्शन आणि डेमोलिशन प्लांट फाटली 2 वर्सां झाली हुमकळा. वेस्ट मॅनेजमेंटाचो MD म्हणटा दिवचल तालुक्यातल्या कुडचिऱ्या सरकाराचे जमिनीर चिराखण आसा, थंय हो प्लांट जावपाचो. सुवात मेळ्ळी, सगळ्यो परवानग्यो मेळ्ळ्यो, कांय कांय काम सुरू करता. जे लँड आमकां हँड ओवर केल्ले कलेक्टरान तेन्ना 2 वर्सां फाटी सुमार तेन्ना इट वॉज सीन दॅट देर आर लॉट ऑफ लॅसीज ऑन दॅट. सो वी रोड टू देम बॅक टू क्लियर द लॅसीज. जस्ट 1 वीक बॅक द प्रोसिडिंग्स वेर ऑन बिफोर द डेप्युटी कलेक्टर ऑफ बिचोली. ही हॅज पास्ड एन ऑर्डर and based on that I have now requested collector North Goa to hand over the land to me free from all encumbrances. If the land taking over zale immediately we will examine on the DPR to be made of that CND waste treatment plant. Also we will ask the DSLR to demarcate the area so that we have to fence it. See, this area asa ti sadyak it's a abandoned quarry. Inga chiri kattali is a government land. So that is what we will have to take over. The land ak lagon issue delay zali not because of anything else. The moment it is handed over immediately I'll start. Belgaon khade bazaratlya Poddar Brothers Jewelers ani Belgaon Club Road avela IFA hotelan 3 disache jewelry pradarshan sale davalla. Aitar meren pradarshan astale. Vegvegya tarecha modern jewelry asat. Antique ani temple jewelry cheri focus davalla. कर्नाटक, गोंय आणि महाराष्ट्राच्या लोकांनी प्रदर्शनाक पाय लावून वच्चे म्हण पोद्दार ब्रदर्साचो उलो. स्पेशली आम्ही डायमंड जेम स्टोन्स ताकी जयपूरचे जे कलरस्टोन बीड्स असणार आहेत डायमंड ज्वेलरी असणार आहे राईट फ्रॉम 10-12 हजार रुपयापासून डायमंड ज्वेलरी बरेचशी व्हरायटी ठेवलेली आहे. अँटिक ज्वेलरीवरती भरपूर फोकस केलेलं आहे यावेळेस. टेम्पल ज्वेलरी आणि अँटिक ज्वेलरी जी टिपिकली साऊथ बँगलोर आणि टुवर्ड्स तमिळनाडू वगैरे बनते त्याच्यावरती भरपूर फोकस केले आहे. तर मी सगळ्यांना विनंती करतो बेळगावच्या लोकांना आणि आजूबाजू गोवा म्हणा कोल्हापूर म्हणा जे काही खेडेगावातले लोक आहेत ज्यांना हा एक्सपिरियन्स येऊन इफा हॉटेलमध्ये एक्सपिरियन्स करावं आणि ह्याचा लाभ घेणे हे मी सगळ्यांना विनंती करतो. जे दागिने फॅन्सी दागिने म्हणजे जे अगदी एक्सक्लुसिव्ह दागिने असून दे जे बेळगावमध्ये कुठेही अवेलेबल नाही आहे ज्याच्यासाठी आपले ग्राहक आणि बेळगावचे नागरिक बॉम्बे बँगलोर दिल्ली अशा मोठ्या शहरात प्रवास करून एवढं लांब जाऊन खर्च दुप्पट खर्च करून जे दागिने घेऊन येत आहेत हे सगळं इफा हॉटेलमध्ये एक छतच्या खालती सगळं अवेलेबल आहे. मी सगळ्यांना रिक्वेस्ट करतो की या सुवर्ण संधीचा लाभ घ्या. आमचे सगळे लाडके गोवेकर कस्टमर्स जे 150-200 किलोमीटर लांब प्रवास करून ज्या विश्वासाने पोद्दार पिढीमध्ये पाय ठेवतात त्यांच्यासाठी तर सुवर्ण संधी आहे. ही जे स्पेशली मी जे वर्षानुवर्ष बघतो गोवेकरांना जे ज्वेलरी आवडते ते आज हे 3 दिवस
भव्य संख्यात ही ज्वेलरी उपस्थित आहे. मी सगळ्यांना गोवेकरांना विनंती करतो, कृपया थोडा वेळ काढून बेळगावला येऊन या संधीचे सगळेजण लाभ घ्यावे. खोबरो इथल्यारूच सोपता. प्रुडंट फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसाईट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ टी व्ही ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट.